भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मुगाच्या भवनणी भयणीनो, आज नवो दीस आमकां जेजून फावो केला. हर एका दिसा आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करन ह्या सकाळीचे मागणे म्हणून आमचो दीस आमी आचरण करता. ह्या दिसाचो नियाळ जावन आसा मुणयो अध्याय 20:2 वड 25. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो सुरक्षीत. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो सुरक्षीत. Proverbs 29:25. Whoever keeps trust in the Lord always saves. कंडी जावनी सर्वेस्पर आमी विश्वास दवरता तो सुरक्षीत. आमी पोरण्या सोरल्यान पळयता कोण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरून सरले तूं सुरक्षीत आसले. जावंक पुरो एब्राहाम, जावंक पुरो मोइजे या सक्कड प्रवादी सर्वेस्पराचेर ताणें विश्वास दवरलो. जावंक पुरो तांच्या जिविताच्या वाटेर थोडेपटी विश्वास दांदडला जावंक पुरो पूण ताणें सोडूंक ना. ह्या विश्वासाचेर ती चलोवन आसली. त्या देखून नव्या सल्ल्यांत आमी पळयता पेद्रू जेजू संगी आसलो तसो विश्वास सबार पोटी वयर सकला वेता. जेजना जेजू ताका सांगता उदकाचेर चलोवन तो जेजू कडेन इशारता आसतना जेजू ताका सांगता ये म्हणून. पूण जेन्ना तो उदकाचेर चलोवन मुखार वेता आसतना ताचो भावार्थ दंडळता आनी तो बुडता. जेजू संगी तो सांगता जेजू तूं कुर्सार मरता जाल्यार तुका मरोंक हांव सोडचो ना. तितले मात्र न्ही तुजे सांगता हांव कुर्सार मरोंक तयार आसा. आय एम रेडी टू डाय वीथ यू. जेन्ना जेजू आपूण कुर्साचें मरण मरोंक आसा म्हणून शिसांक सांगल्या वेळार जेजू पेद्रू बेश्टयता म्हणटा हांवूय तुजे सांगता कुर्साचें मरण मरता म्हणून. उपरांत ताचो भावार्थ ताचो विश्वास दंडळता आनी तो जेजूक 3 पावटी नगरता. तो मनीस कोण म्हणूनच म्हाका कळीत ना. विश्वास जेजू थावन ताचो पयस वेता. अख्रेक पुनर्जीवनपण जाल्लो जेजू
त्या पेद्रूक मेळोवन पेद्रूक 3 पोटी सवाल करता, पेद्रू तूं म्हजो मोग करताय? पीटर, डू यू लव मी? पेद्रू तूं म्हजो मोग करताय गे? वय पेद्रू तिसरे फावटी सांगता आसतना गळगळ्यान रडता आनी जेजूक सांगता, जेजू तुका कळीत आसा हांव तुजो मोग करता म्हणून. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, होच पेद्रू विश्वास उणो करता, परतून विश्वास दवरता, परतून विश्वास उणो करता, परतून विश्वास दवरता, अकरेक जेजू खातीर ताचो प्राण तो दिता. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, त्या देखून सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो खंडीत सुरक्षीत जातलो. ते सकट सुरक्षीत जाले मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो. तर आज आमी विचारया, आमचो भावार्थ कसो आसा? आमचो भावार्थ कसो आसा? एक भाऊ सांगा लागलो म्हजे कडेन, फादर लगभग 7 वर्सां हांवें म्हजें पियोणें सोडलां. आनी एक भाऊ म्हणा लागलो, हांव लगभग 18 वर्सां म्हजो मामू, म्हज्या मम्मीचो भाऊ लगभग 18-20 वर्सां पियोणें ताणें सोडलां. पयलें मस्त पियेतालो आनी ताचें सगळें कुटुंबाक तें मस्त हें आसलें, प्रॉब्लेम आसलें. जाल्यार जेन्ना एक पटी तो पडटा गेलो आपल्या भयणी सांगता, थंय 4थ्या दिसा ताका देवाचें आशिर्वाद मेळ्ळें. तो विश्वासान देवा कडेन मागोवंक लागलो, ह्या म्हाका वायट सोडणेतावन म्हाका पयस कर, म्हाका सोडूंक जाय आसलें कृपा दी म्हूण ताणें मागलें. आनी देवान ताका संपूर्ण आशिर्वाद दिलें. आनी आज लगभग 18 वर्सां तो कुटुंबांत संतोशान आसा. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमचो भाऊ म्हाका आज मेळ्ळलो. लगभग 6-7 वर्सां म्हजे लागीं आसलें पियोणें हांवें सोडलां. हाका जावन आसा म्हजो विश्वास, देवा लागीं आसलो विश्वास आनी जेजूचो आशिर्वाद. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तर आज आमी आमचे सकाळीचो दीस, आयचो दीस आचरण करच्या वेळार आमी त्याच जेजू कडेन मागया, जेजू म्हजो विश्वास चड कर. इनक्रीज माय फेथ, इनक्रीज माय फेथ. म्हजो विश्वास घट कर, म्हजो विश्वास चड कर. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज आमी मदर तेरेजाच फेस्त आचरण करता. कलकत्ताची मदर तेरेजा, तिचो विश्वास, खाली एक 5 रुपये तिच्या हातांत आसले. कोलकाताच्या त्या हळ्ळेंनी, त्या स्ट्रीटांनी, त्या मार्गा देगेर ती भोंवन आसली. ते 5 रुपये काणगोन आज आमी पळयता त्याच विश्वासाद्वारे आज मदर तेरेजा म्हणल्यार नांव, मदर तेरेजा म्हणलें कॉंग्रिगेशन सगळ्या संवसारार एक जड, एक सासवाचें बी आसलें, जड जावन आज रूख जावन वाडलां. कारण विश्वास. त्याच जेजूकर तिणें दवरलो विश्वास. तिचे लागीं आसले 5 रुपये म्हणून पळोवना, बगार तिचे मुखार आसलो जेजू, तिचे मुखार आसलो जेजू. आनी त्या जेजून तिचो हात सोडूना. आज पळयता हांव त्याच मदर तेरेजाचें फेस्त आचरण करच्या वेळार ती एक मादरी जावन आसा. कशें जेजूचेर विश्वास दवरल्यार आमकां सकट मेळटा. जावंक पुरो बरी भलायकी, जावंक पुरो आस्त बदीक, जावंक पुरो पयशे, जावंक पुरो संबंद, जावंक पुरो आमचें तें आसलें खोटें मादक वस्तूची पिडा, सकट आमचें तें उणें जावन आमकां खंडी जावन नवें जिवीत मेळटा. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, येया त्यात जेजू लागीं आमी विश्वास दवरया. आमचो भावार्थ, आमचो विश्वास वाडया, आमचो विश्वास वाडया. कसो जेजू म्हणटा, तुजो विश्वास, तुजो भावार्थ सासवाच्या काणा बरी, तो व्हडलो रूख जातालो. एका पर्वताक तूं सांग हांगा तावन उठ वचोन आणे कडेन पड म्हणून तो खंडीत तुजें सांगलें आयकतालो. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेजू एका कोडकाराक सांगता, एका आरेगाराक सांगता, एका थोड्याक सांगता, एका दोळे नातल्याक सांगता, कुर्ड्याक सांगता, तुका तूं विश्वास ताय गे हांव बरें करूंक शकता म्हणून. डू यू बिलीव दॅट आय कॅन डू? वय सौम्या, हांव तुजे वयर पाती येता, हांव तुजे वयर विश्वास दवरता, खंडीत जावनय तुका हें जाता म्हणून. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, थंय जेजू ताच्या लागीं भावार्थान दवरल्या वरवीं आचार्यां करता. वय मोगाच्या भावांनो, देर इज अ मिराकल टेक्स प्लेस. एवरी फेथ टर्न्स इनटू मिराकल.
हर एक विश्वास आचार्य जाऊचे एक नवी वाट म्हण येत. तर आज आम्ही येया त्याच जेजू लागी मागया. ह्या सकाळच्या वेळार आमच्या पयल्या दिसाचो मेट काडटा आसतना त्याच जेजू वयर बवार्थान आमी दवरया आनी खंडीत जावन म्हणयो प्रोब सांगल्या बरमी सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो खंडीत जावन सुरक्षीत उरतलो. आमी खंडीत जावन आमचो आज दीस सुरक्षीत तरान जातलो, बऱ्या रितीन जातलो. आमी जे कितें चिंतलां ताचे वयर जेजूचे आशिर्वाद येतले. खंडीत जावन आमकां तें कितें चिंतिल्लें काम करूंक खंडीत जावन जेजू आमकां मेट दाखयतलो, वाट दाखयतलो. खंडीत जावन आमकां थोडे फावटी कळीत ना आमी कितें करता म्हणून, खंय पंथाक पावता म्हणून, कशें जाता म्हणून आमचें काम. पूण जेन्ना आमी देवाचेर त्याच जेजूचेर विश्वास दवरता खंडीत जावन तो आमकां सुरक्षीत करतलो. वय मगाच्या भावान आनी भयणीनो, तर येया आमी येया त्याच जेजू लागीं आमी मागया. ह्या मागया सकाळच्या वेळार सुकणीं कशें तांचे सकाळीचो दीस पडतो, दीस आराम करता आसतना त्या आकाशाचेर देवाक गायन गावन बरें करून गायन गावन तांचो दीस आराम करतात गे. सगळे पृथ्वी देवाक गुणगान गावन देवाक स्तुती गावन दीस आचरण करतात गे. तर आमी येवया, आमी जेजूची त्याच देवाचें प्रतिरूप जावन आसाव, सरक्याचें आनी सुरपाचें जावन आसाव. तर आमी ताका आज अर्घ दिवया आनी ताच्या लागीं मागया, विश्वासान मागया. आयचो दीस मोगाळा जेजू, आयचो दीस मोगाळा जेजू, आमचो दीस बरो कर. हांवें चिंतलें पंथाक पावंक जाय आसलें, कृपा दी म्हणून विश्वासान त्याच जेजू कडेन ह्या घडये आतां आमी मागून घेवया. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो सुरक्षीत म्हणलें हें उतर आज आमी रिपीट करून रावया. सगळो दीस रिपीट करया. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो सुरक्षीत खंडीत जावन आमी सुरक्षीत उरतल्या. बाचवेच्या देशाक आमी पावतल्या, मोव आनी दूद आनी मोवळच्या त्या गांवांक आमी पावतल्या. खंडीत जावन विश्वास आमी त्याच जेजू लागीं दवरल्यार. मोगाचेनो, आतां आमी गायना वरवीं आमी देवाक आमी अर्घां दिवया, स्तुती करया. ताच्या उपरांत 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. तुझी आमी गीतां गावून हरसितांव दिनवासांव अंगवारी मोरये आज तुका भक्ती नुर्बेन नमन करून वंदितांव वर्णितांव ये देव माये भुरगी सर तुझी आमी गीतां गावून हरसितांव दिनवासांव अंगवारी मोरये आज तुका भक्ती नुर्बेन नमन करूं. माय तू देवाची माय तशीच आमची ऐक माये दये मागणी आमची. माय तू देवाची माय तशीच आमची ऐक माये दये मागणी आमची. वंदितांव वर्णितांव ये देव माये भुरगी सर तुझी आमी गीतां गावून हरसितांव दिनवासांव अंगवारी मोरये आज तुका भक्ती नुर्बेन नमन करूं. जिणयेच्या पयणार कश्ट अनवरां ती माये आमकां तुझी मजत. जिणयेच्या पयणार कश्ट अनवरां ती माये आमकां तुझी मजत. वंदितांव वर्णितांव ये देव माये भुरगी सर तुझी आमी गीतां गावून हरसितांव दिनवासांव अंगवारी मोरये आज तुका भक्ती नुर्बेन
नमन करूं. वंदिता वर्णिता ये देव माये, भुरगीं सर तुजी आमी गितां गावून हर्षितां दिन वाजतां हांव बरी मोरये. आज तुका भक्ती नुर्वे नमन करूं. आज तुका भक्ती नुर्वे नमन करूं. प्रेज द लॉर्ड. फ्लेवी म्हणली बहीण कारकोळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भाऊजीक डेंग्यू जावन तो मस्तो सिरियस आसलो. तेन्ना आमकां कालें करचें म्हणून कळोवन नातलें. आमी सगळीं कंगाल जाल्ल्यां आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्यां. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी दिंबेर पडोवन मागोन आसल्ल्यां. आतां म्हजो भाऊजीक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. सेलिना कुवेल्लो म्हणली बहीण सांता क्रूजतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका 3 म्हयन्यांतावन पिरियड्साचें ब्लिडींग जावन आसलें आनी तें ब्लड क्लॉटा भशेन जावन आसलें आनी तें सडत गेलें. तेन्ना हांव मस्त कंतीन बुडल्ली. ते दाडा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव व्हडा भावार्थान मागोन आसलीं आनी आतां थोड्याच दिसांनी म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. लुकाचो वांजेल अध्याय 1 वळ 46 आनी 50 सगळीं आमी सांगाता उसारुया आनी आमी ताच्या उपरांत 2 टेस्टमनी आयकुया. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकाथय संतोषान उडटा. कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सोर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासून विचित्र कामां केल्यान भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूट संततेतावन संतते पर्यंत. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजांत व्हडपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायल्यान. पदवेदारांक उंच आसनांतावन ताणें सकला घाल्यान आनी किरकोळांक उंच उबारल्यान. भुकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यान. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. जॅस्लीन म्हणली बहीण बँगलोरतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांवें एका भुरग्या खातीर सक्रामेंताच्या मुखार म्हज्या पोटा वयर हात दवरून मागल्ले आनी हांव प्रेग्नेंट जाल्लीं आनी हांव 7 म्हयन्याची गुरवार आसतना म्हाका एकसाने ब्लिडींग सुरू जालें आनी म्हज्या पोटांत भुरग्याचें फील जायनातलें. हांव आस्पत्रेक वेतना देवा लागीं मागोनूच गेली. म्हज्या पोटांत भुरग्याचें सूत ब्लड क्लॉट जाल्लें म्हणून डॉक्टरांनी इमिडिएट ऑपरेशन करूंक सांगलें आनी भुरग्याक NICUंत शिफ्ट केल्लें आनी 90% भुरगें उरना म्हणून डॉक्टरांनी सांगल्लें. म्हजे सासूमाईन तेन्ना डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजी सासूमाय व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्यां. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आसल्ल्यां आनी आतां म्हजें भुरगें इल्लेशें उसार जावन येतात आसा आनी ताचे कॉम्प्लिकेशन्स गूण जाले. देवान म्हज्या भुरग्याक उरोवन दिल्ल्या खातीर हांव सर्वेस्परा देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. सेलिना कुवेल्लो म्हणली बहीण सांता क्रूजतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हज्या फ्रेंडाक हुशार नासतना हॉस्पिटलाक गेल्लें आनी ताचे प्लेटलेट्स मस्त उणे जाल्ले आनी तें मस्त वीक जाल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्याव आनी थोड्याच दिसांनी तें संपूर्ण गूण जावन घरा पाटी आयलें. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. मगळा जेजू ह्या घडये हांव मागतां हांगा सर आयकून आसले आमच्या भाऊ भयणी पासत प्रत्येक जावन आमचो विश्वास आमचो भावार्थ वाडय, आमचो भावार्थ वाडय, शाश्वत असलो भावार्थ आमचो वाडय जेजू, आमचो वाडय जेजू. कित्याक म्हळ्यार सगळो दीस हो दीस तुका समर्पण करन तुज्या मेटांनी चलोवंक जाय आसल्यो कृपा दी मंगळा जेजू. आज आमी मदर तेरेजाचें फेस्त आचरण करच्या वेळार आज आमी मदर तेरेजाच्या वाट्यान चलोवंक विश्वासी वाट्यान चलोवंक आमकां जाय आसली कृपा दी. तीच मदर तेरेजा आमी बसो तूं सदांच विनंती कर म्हणून आमी मागया. ह्या भारत देशाक येवन दुबळ्यांची सेवा केल्ली मदर तेरेजा आज आमी मागया सर तिच्या कॉंग्रिगेशनांत वावून करच्या, सर तिच्या सिस्टरां बसवत ब्रदर्सां बसवत सर कॉंग्रिगेशनां बसवत मदर तेरेजा कॉंग्रिगेशनां बसवत आमी मागया मगाच्या भवन आनी बेणनो तांकां तांणी करचें काम, दुबळ्या धाकट्यांक करचें काम, पिडेस्तांचें करचें काम, कोडकारांक करचें काम, ल्हान भुरग्यांक पळोवचें काम खंडी जावन तोच जेजू असलें काम करूंक तांकां जाय आसली बोड भलायकी दिवन म्हणून ह्या घडी आमी मागया मगाच्या भवन आनी बेणनो. तितलें मात्र न्ही आज टिचर्स डे आज सगळ्या संवसारांत प्रत्येक आमच्या भारतांत आज आमी टिचर्स डे आचरण करता. आज टिचर्स डे आचरण करच्या वेळार आमच्या सर टिचरां बसत आमी मागया. ल्हानतावन आमच्या टिचरांनी आमकां शिकयलां, आमकां नवें जिवी दिलां, तांच्या द्वारे आमचो फुडार नंदन जाला. सर आज आमी मागया टिचर जावन रिटायर्ड जाल्यार सर टिचरां बसवत, पिडेन वळवून आसच्या टिचरां बसवत, घरांत आसल्या पिडेन टिचरां बसत आमी मागया. तशेंच आतां शिकोवन आसच्या सर टिचरां बसत आमी मागया. तांणी तांचो काम निस्वार्थपणी करूंक जाय आसली कृपा दी. निस्वार्थपणी भुरग्यांक शिकोवन भुरग्यांचो फुडार मुखलो फुडार नंदन करूंक जाय आसली कृपा त्याच जेजू लागीं. जेजू जावन आसा भोव वर्तो मेस्त्री जावन आसा. जेजून आपल्या उतरा द्वारे शिकयलें हेरांक, जेजून शिकयलें देवाचें राज परगट केलें एक मेस्त्री जावन. तशेंच सर मेस्त्रें बसवतो, टिचरां बसवतो. आतां आमी मागया. आतां आमी 4 टेस्टमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड मगचनो. आयच्यो कळवण्यो अश्यो आसात. आज म्हणजे सप्टेंबराची 5 तारीख ब्रेस्तराचो दीस जावन आसा. नोवेनाचे दीस जाल्ल्यान आज चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर मागणें आसचें ना. फाल्यां सप्टेंबराची 6 तारीख म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च मारोल अंधेरी ईस्ट त्या सुवातेर सकाळीच्या 10 वरांतावन 3 वरां पर्यंत अर्गां वखाणी, शिकोण, मिसाचें बलिदान, पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन त्या सुवातेर मांडून हाडिल्लें आसा. तुमी त्या सुवातेर येया. सोम्याक आमी अर्गां दिवन ताची दैवीक सकत अनुभव करया. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. गोवातावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें बॅचलर्स डिग्री कंप्लीट जाल्ल्या मागीर मास्टर्स डिग्रीक हांवें UKंत एप्लाय केल्लें आनी म्हजे पास्ट थोडे प्रॉब्लेम आसल्या वरवीं हांव विजाचें मस्त भियोन आसलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. आनी थोड्या दिसां आदीं हांव मुंबयक विजा अपॉयंटमेंटा खातीर गेल्लीं आनी दुसऱ्या दिसा थंय सेंट जोसेफ द वर्कर्स चर्च बँड्रा ईस्टांत थर्सडे सर्विसा वेळार ब्रदरान आराधना वेळार 2 जणांक विजाचे प्रॉब्लेम आसा, तांचे प्रॉब्लेम पुरा सॉल्व जातात म्हणून सांगलें. तेन्ना तें हांवें म्हाकाच म्हणून चिंतलें आनी म्हाका रडोंक जायशें भोगलें आनी तें हांवें म्हाकाच म्हणून क्लेम केलें. आनी थोड्या दिसा उपरांत हांव गोवा पाटी आयलीं. हांव गोवा पाटी आयल्या मागीर म्हाका विजाचें मेल मेळ्ळें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हज्या सेकंड इयरान म्हाका बॅकलॉग आसलें. हांवें 3 पोटी एग्जाम बरयल्यार हांव पास जावन नातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलें. आनी आतां हांवें म्हजें एग्जाम पास करून म्हजो कोर्स कंप्लीट केला. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण मँगलोर तावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दोगांय भुरग्यांक काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी व्हडा भावार्थान मागोन आसल्यां आनी आतां तांकां दुबयंत काम मेळ्ळां. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण बँगलोर तावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या नातवाच्या 10व्या क्लासीच्या एग्जामा वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तशेंच ताका स्कीन एलर्जी कोंकली शेळ आसली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यां. आतां म्हजो नातू 10व्या क्लासीच्या एग्जामांत फर्स्ट क्लास पास जाला. तशेंच आतां तो मस्तो बरो आसा. इतलें सर्व आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.